कॉम्पिटिशनूय जे जातेले त्या दिसा. सो सगल्यांनी ज्यांनी आकाश कंडील केल्ले आहा हांगा येयात आनी रेजिस्टरूय करात आनी बऱ्यांतले बरे. ईच तालुका वील गेट 3 prizes. Besides, every participant, everyone who gets Akash Kandil will also get 500 after taking part in this competition. So I welcome you all. Please come and enjoy the best of IFFI this year in Goa. 500 per entry. Yeah. मास्टर क्लास Yeah, ताजेरूच हांव आनिल्लें इन्फॉर्मेशन दिता. गोंयान फाटली आतां 21वें वर्स IFFI जाता आनी गोंयांत चड आनी चड फिल्म मेकर्स तयार जावचे, फिल्म कल्चर हांगा रुजचें आनी गोंयान जे फिल्म जातात ते फिल्माचे स्टँडर्डूय बी जशें आज खूब टॅक्नोलॉजी फास्ट वचपाक लागल्या हाच्या बरोबर गोंयचेय बी फिल्म्स त्याच ती जी स्पीड आसा ते पेस आसा हाजे बरोबर रावपाक जाय. ताका लागून आमचो एक प्रयत्न आमी पेल्या वर्सा केल्लो. आमी स्पेशली गोंयचे जे फिल्म मेकर्स आसात, यंगस्टर्स आसात हांकां आमी वेगळ्यो मास्टर क्लासीस. आतां ह्यो वेगळ्यो मास्टर क्लासीस कित्याक तर हांगाय बी मास्टर क्लासीस आसतात पूण हांगा ह्यो ज्यो मास्टर क्लासीस आसतात ह्यो सगळे डेलिगेट्स आणि इंटरनॅशनल डेलिगेट्स, नॅशनल डेलिगेट्स जे येतात तांच्या सगळ्यांचे खातीर ओपन असतात. लिमिटेड आसता सिटींग कॅपॅसिटी आणि त्यो टिकेट्स ऑनलायन ह्यो बूक करता आसतना कदाचित आमच्या सगळ्या गोवन फिल्म मेकर्स जे आसात हांकां त्यो अटेंड करपाक मेळटाच म्हणून ना. आनी ताका लागून पेल्या वर्साच्यान आमी ओन्ली गोवन फिल्म मेकर्स, यंगर जनरेशन हांच्या खातीर वेगळ्यो मास्टर क्लासीस आनी बरे रिनावंड त्या फिल्डांतल्या लोकांक हाडून आमी ऑर्गनायज केल्यो. पोरूं वर्सां जालीं ना पूण अंदू परत आमी कुबेरन इन्स्टिट्यूट ऑफ फिल्म एंड टेलिव्हिजन हाजे CEO जीत वाघ हे आमचे बरोबर आसात. ओरिजिनल गोंयकार आसात पूण फाटली तो आनी ताजो बापूय सगूण वाघ हे गोंयकार आसून फाटली 40 वर्सां मुंबय फिल्म इंडस्ट्रीन आसात आनी गोंयान भितर सुद्दां गोंयच्या फिल्म मेकर्सांक आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की तुमचे थंयचे तुमच्यो वळखी आनी हें सगळें वापरून गोंयच्या फिल्म मेकर्सां खातीर कितें तरी करचें. आनी तांणी बी तांची इन्स्टिट्यूट आसा थंय त्या इन्स्टिट्यूटाच्या थ्रू तांणी आमच्या खातीर स्पेशली 4 मास्टर क्लासीस क्युरेट केल्ल्यो आसात. मॅडमीन जशें उदो सांगलें 25 तारखेक 4 वरांचेर शारीक पटेल आणि शारीक पटेल म्हणजे आमकां जांकां फिल्मांतलें हें खबर आसा की आज झी स्टुडियोचे इज द CEO जो OTT हें आसा ताजे ते CEO आसात. आनी एक असो आमच्या तकलेन आयलें की गोंयान सुद्दां खूब टॅलंट आसा, खूब लोकांच्यो बऱ्यो बऱ्यो आयडियाज आसात पूण फिल्म तयार करपाक जो फायनान्स लागता किंवा जे सगळें फक्त सरकार आनी सरकारा कडल्यानूच मेळ्ळें जाल्यार आनी जें कितें मेळटा तातूंत भितर फिल्म जावंक शकना. आनी ताका लागून जशें आज जगभरान भितर बऱ्यो आयडियाज आनी जांचे कडेन बरी स्क्रिप्ट आसा हाका प्रमोट करपाक वेगळे वेगळे OTT प्लॅटफॉर्म्स आज सगळे मुद्दम रावतात की बऱ्यो आयडियाज येवच्यो आनी दे आर रेडी टू फायनान्स. जाल्यार ह्या OTT प्लॅटफॉर्म वाल्यां कडेन हाऊ टू पिच युअर कॉन्सेप्ट. खूब फाटी कशें आसता आज आमी हांच्या कडेन गेले जाल्यार तांची एक आपली एक वेगळी सिस्टम आसता. तांचे कडेन भरपूर आयडियाज येतात ते कशे सिलेक्ट करतात, कितें पळयतात स्क्रिप्टान भितर, हाऊ टू प्रेझेंट हें कळपा खातीर आमी मुद्दम शारीक पटेल हांचो मास्टर क्लास आमी क्युरेट केल्लो आसा. आनी ह्या मास्टर क्लासान भितर दे वील ऑल्सो टेल अस की आमी सपोज जर बरो कॉन्सेप्ट आसा, बरी आयडिया आसा जाल्यार हाऊ टू पिच तांच्या मुखार जेणे करून तांचे प्रोजेक्ट्स जे आसात हे फुडें वचूंक शकतात. 25 तारखेक आमचो दुसरो मास्टर क्लास जो आसा इट इज रिगार्डिंग प्रोडक्शन आनी फेमस स्वता डिरेक्टर प्रोड्युसर रोहन सिप्पी हे जे करपाचे आसात. फक्त ह्या एकाच मास्टर क्लासाच्या बाबतीत एक थोडीशी एक अडचण म्हणजे कालूच आमकां आयलें की रोहन सिप्पी मातसो बरो ना जाला. सो आमी ट्राय करप चालू आसा
बट अदरवायज बाकीच्यो सगळ्यो मास्टर क्लासीस कन्फर्म आसात. 26 तारखेक निरेन भट हांचो स्क्रिप्ट आनी स्क्रीन प्ले रायटिंगाचेर तांचो मास्टर क्लास जावपाचो आसा. खूब फेमस आनी जाणी कितलेशेच फिल्मांनी स्क्रीन प्ले रायटिंग केल्लें आसा. आनी 27 तारखेक परत सांजचे 5 वरांचेर राजेश कृष्णन हांचो डिरेक्शन ह्या विशयाचेर मास्टर क्लास जावपाचो आसा. क्रू आनी अशे वेगळे वेगळे फिल्मांचेर तांणी डिरेक्शन केल्लें आसा. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे सगळे जे फिल्म करपाक इच्छूक आमचे यंगर जनरेशन आसा, ऑलरेडी जे फिल्म करतात, फिल्मांनी आसात, हांणी जे मास्टर्स आसात हांचे कडल्यान शिकपा खातीर म्हणून ह्यो मुद्दम मास्टर क्लासीस तांणी अटेंड करच्यो. ह्या मास्टर क्लासीसान भितर इन्वॉल्व जावचे, जेणे करून थंय क्वेश्चन आन्सर सेशन्स आसतले, सगळें आसतलें. आनी तांचे कडल्यान जें कितें आमकां शिकूंक मेळटा. आनी आमी कुबेरन्स इन्स्टिट्यूटाकूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा की नॉट ओन्ली ड्युरींग इफी पूण हरशीं सुद्दां मागीर ESGच्या माध्यमांतल्यान आनी अशें शिकोवपाचें. कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान आमी फिल्म तयार करतात, पूण फिल्म शिकोवप ही स्टेज अजून गोंयान जशा प्रमाणाचेर जाय तशी अजून पर्यंत जाल्ली ना. आनी ताका लागून तांची बी एक फिल्म इन्स्टिट्यूट येवपाची आसा. पूण आनी आमच्या सगळ्या जनरल लोकांक, सगळ्यांक फिल्म मेकिंगाचे वेगळे वेगळे आस्पेक्ट्स शिकोवपा खातीर अश्यो मास्टर क्लासीस वर्सूय भर चालू आसच्यो हाजी रिक्वेस्ट आमी केल्ली आसा. हांव मागता आय रिक्वेस्ट जीत वाघ टू प्लीज से अ फ्यू वर्ड्स. Good afternoon, guys. So basically, firstly, I'd like to thank Entertainment Society of Goa for giving us this opportunity to actually co-curate these master classes during IFFI. And obviously, when Sir said that not just during IFFI, but throughout the year, you should actually do something about the talent pool that Goa has now. Why not actually develop that? Originally, we are from Goa. I'm brought up in Mumbai, but originally my parents, my grandparents, everyone's from Goa. So why not actually develop the talent, the local talent here? Because we have the talent, we have infrastructure, we have the mind in Goa, which can do really well. We just need to give them some knowledge base and some experienced people coming in and just talking to them about how to go about the entire journey of filmmaking. That's what's required today. That's why in these first 4 masterclasses also which we are hosting this year, we've tried to keep a mix of newer generation people with likes of Niren Bhatt, who's written Stree 2, Bhedia. Last 2 years he has impeccable work line which we can talk about. Also people like Rajesh Krishnan, who's just given a hit in Crew with Kareena Kapoor and Tabu. And he done a very famous web series called TVF Tripling, and he had also done a movie called Loot Case with Kunal Khemu on Hotstar. So we with them, with Sharik Patel, who was the former CEO of Z Studios, with them we are trying to bring the exuberance of youth also with experience of the studio people. So this is what we are doing here, and we are also building a film institute in Goa. Hopefully by next year we'll be up and running for that also. फायनान्शियल किती तुम्ही म्हटले फायनान्स मध्ये त्याला किती बजेट बी तुम्ही ठरवलं सगळे ठरयल्ले हा. कितले ठरवलं ते दॅट विल कम टू नो. आणि आमच्या गोंयकारांक म्हणटा इट्स अ मॅटर ऑफ प्रायड दॅट गोवन डायरेक्टर, फिल्म डायरेक्टर बाब आदित्य जांबळे हेजे मूवी आर्टिकल 370 हॅज बीन सिलेक्टेड फॉर गोल्डन पिकॉक competition this year IFFI. So amcha after having this IFFI here in Goa, amcha goiche film producers also have been taken at such a big height. So teka congratulate korta ani congratulate him and wish him all the very best. Ani ye IFFI by getting IFFI here, see Jeet and his team is going all out to groom our youth especially to go forward in the line of film production, everything.
सो आमचे गोंयचे ब्लडान आहा ते आमचो फिल्म प्रोड्युसर ड्युरिंग द 70s and 80s like Chris Perry, Anthony Gonzalez, you know, started from there. आणि आमचं पहिलेच पिक्चर मोगाचो आवंडो released in 1950. So it starts from there. And here is our man, आमचो बाब आदित्य जांभळे, coming in line with means competing with the best. So I wish him also all the very best and thank you all for coming in. तुला कितें विचारपाक जाय? 25 तारीखेक स्टार्ट जाता. पयलो 4 हें आसा. शारीक पटेलाचो जो मास्टर क्लास आसा 25 तारखेक सांजचे 4 Z² जो बँक्वेट हॉल आसा थंय ऑर्गनायज ऑल 3 days थंयच त्याच जाग्यार. फक्त दुसऱ्या दिसा 5 आणि 27 तारखेक तिसऱ्या दिसाय बी 5.